सुरवातेक आमी गीत घेवया A36 ऑन पेज नंबर 20. Babanco mogordai, amche mode Jesu datai, omogon kunir vasako, apres jivit kabeto, duše kutum jektaj zada, bavard viswas mogu carta, duše kutum jektaj zada, bavard viswas mogu carta. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमचें सासणाचें गोर सुर्गीचें राय जावन आसा. पूण संवसारांत कोणूच मरोना. आमचें रुपांतर जाता, आमचें बदलप जाता. आनी ह्या खातीर मोगाचे भावा भयणांनो, जे मेरेन तूं आनी हांव संवसारांत आसा ते मेरेन आमी जेजूचें गोवाय जावची गरज आसा. हेंच मनांत धरुया आनी संवसारांत जेजूचें गोवाय जावंक शेगुणाचें जिवीत आपणावया. देवाचो मोग करता आसतना आमच्या भावा भयण्याचोय आमी मोग करूंक शिकुया. आनी तेन्नाच ही सासणाची वाट चलोवंक पावतल्या. जायते फावटी मोगाचे भाव भयणो, हे संवसारांत आसतना आमी पातकांत जियेता. हे वेळार आमचे पातक ओळखून घेवन जिवीत न्हवसरूंक बापाचो आदार आमकां फावो कर म्हूण आमी मागुया. आनी काळजांतान दूख धरून सोगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सोरपोद वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावां भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पळा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोद वेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थूया. ओ मोर देवा आमच्या बापा, दोयेन आमची मागणी आयक. मेल्यांतलो जिवोवन जाल्ल्या तुज्या पुदाचेर आमकां आसा ते भावार्थाक आयच्या दिसाक तुवें नवें बळ दिताय. तशेंच आमचे मेल्ल्या भावा भयणींक आनी आमकांय तूं पुनर्जिवंत करतलोय म्हूण आमकां आसा तो बोरवोसो ओदीक तीर कर. आमच्या सुम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. जॉबाच्या पुस्तका वेले वाचप. जॉबान म्हणलें, कोण म्हाका म्हजी उतरां बरोवन दवरूंक दीत? लोकनाच्या विण्णेन आनी चिडणेन
चाचणाक उतरांत उरतात तशीं तीं खडपांत कातूंक कोण म्हाका दीत. म्हजो होक राखपी सोडवणार जिवो आसा आनी शेवटाक तो प्रितोमे वयर उबो रावतलो. हें हांव जाणा. हांव नव्यान जिवंत जाल्या उपरांत तो म्हाका आपणा लागीं बसयतलो आनी म्हजे कुडीन हांव देवाक पळयतलें. जाका हांव पळयतलें तो म्हजे वाटेन आसतलो. हेच म्हजे दोळे ताका पळयतले. दुसऱ्यांक न्हय, ताकाच ते देखतले. म्हजे भितर म्हजो जीव विरून वेता. खोल म्हज्या काळजांत रिगला हो बोरवासो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हाजो तानेला. म्हणुया. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. जशें मेरून ताणेता उदकाक व्हांवते जोरींतल्या, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो अंतरेकता. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. देवा म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो ताणेला. ताचे मुखार वेतोलें, ताचें दर्शन घेतलें. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण कोलय. तुज्या उर्चीत दोंगराची दोळेन म्हाका वाट दाखय. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. देवाचे वेदी मुखार विस्वास दवरून हांव वेतां. म्हाका संतोश दितोल्या देवाशी चोडून वेतां. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. बागेवंत पावलून तेसलोनिकारान बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, बोरवासो नासलोले हेरां मनशां पोरी तुमी खंयची बरीच जायना जावंक मरणाची न्हीद न्हिदल्यांत तांचे विशीं सोत तें तुमी जाणो जाली म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनर्जिवन जालो म्हूण आमी तर सोत मानता. तेच पोरी जेजूचेर बावात दवरून मेल्यांत तांकां देव तांचे बरोबर परतून हाडटलो. सोमयाचे शिकवणेंतल्यान आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें. सोमी येता तेन्ना आमी जिवी उरतल्या तीं मेल्ल्यांत तांचे आदीं वेचिनान. तर हुकूम परगडटल्या देवदूताचो तालो घासतलो आनी देवाचो कोर्नो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण खाशा स्वर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर बावात दवरून मेल्ल्यांत तीं पयलीं पुनर्जिवन जातलीं. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पयऱ्यान जिवी उरतल्यांक क्रिस्ताक अंतराळार मेळचे खातीर तांचे बाराबर कुपांचेर उखलून व्हरतले अशें आमी सदांकाल सोमया बाराबर आसतल्यांक. देखून हीं उतरां मनांत दवरून एकामेकाक बुजवण दियात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorvesporat, soy, soy, sorvesporat, soy, soy, sorvesporat, soy, soy, sorvesporat, soy, soy. आमचो खाशा ते स्वर्गार आसा आनी स्वर्गांत तावनूच एक सोडवणार आमकां येतलो म्हूण आमी आशेन रावता. सोमी जेजू तो. Sorvesporat, soy, soy, sorvesporat, soy, soy, sorvesporat, soy, soy, sorvesporat, soy, soy.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथ्यू आपोर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेसून म्हळे बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणाराक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो आनी सुपुल्ल्यांकूच त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका दिनवासतां. होय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच वळखना, बगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच वळखना, बगोर एकलोच पूत. आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशेन बाप दाखयत तोच. सगळीं तुमी कोश कोत्तात आनी ओज्याचे बाराकाल आसात तीं म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजें जूम तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काड जाचो. तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूम सोंपें आनी ल्हवू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणींनो, किसा गौतमी ही एक कोस्तोरी एका व्हड वेपाऱ्या चडशी लग्न जालें. तांच्या एकवटाक देवान एक पूत तांकां फावो केलो. ल्हान आसतनाच मोगाचें नांव अपूत मरता. किसा गौतमी हिच्यान हें दूख सोंसूंक जायना. बाबडी हे मेल्ल्या पुताची कूड घेता, घोरांनी भोंवता, म्हणटा म्हज्या पुताक जिवीत दियात, म्हज्या पुताक परत म्हजे वेंगेन घालात. म्हज्यान हें दूख सोंसूंक जायना. एका घरांनी भोंवन कांयच फायद्याचें मोगाचें न्हू तिका पडना. कोण तिका म्हणटा बुधा आसा, तूं पुताक घे आनी बुधा चडशी वच, ताच्यान कोणी कितें करूंक जाता जाल्यार जरूर तो करतलो. किसा गांवतमी मोगाचें ना फाटीं फुडें पडे नासतना हे आपल्या पुताक मेल्ले कूड पुताची घेता आनी धांवोन बुधा चडशी वेता. बुधा तिका पळोवन तिचें रडणें आयकून भरपूर दुखी जाता आनी म्हणटा भियेनाका, हे मेल्ले कुडीक तूं म्हजे हातान कर. हे तिच्या पुताक आपूण घेता आनी म्हणटा एक काम तूं कर, म्हणटा आतांच्या आतां वच, चिमटीभर सांसवाची बियां घेवन ये, हांव तुज्या पुताक परत जिवो करतां. खुशाल ती जाता. म्हणटा म्हजो पूत जिवो जातलोय? तो म्हणटा वय, पूण चिमटीभर सांसवाचें बी घेवन ये म्हणटा. आनी उपरांत सांगता हे चिमटीभर सांसवाचें बी जे घरांतलें हाड, ज्या घरांत कोणूच मरूंक ना त्याच घरांतलें हे सांसवाची थोडी बियां घेवन ये. खुशाल जाता मोगाची बाबणो. पूण तिची खुशालकाय बो थोडो वेळ तिका भोगूंक मेवता. ती वेता, धांवता आनी एका घरांनी व्हाणां घालिनासतना वेता मोगाचें न्हू आनी चिमटीभर सांसवाची बियां मागता. जे घरांनी ती वेता ती म्हणटा तुमचे लागीं एक चिमटीभर सांसवाची बी मेवतलें, कारण म्हज्या पुताक जो मेला ताका परत जिवो करूंक बुधा सोदता. ती म्हणटा वय हांव हाडून दितात. दुसरो प्रश्न घालतात, तुमचे घरांत कोणूय तरी मेला? आनी मोगाचे बाबणो एका घरांत तिका जाबाब मेवता. म्हजी श्यामाय मेल्या, म्हजो शापाय मेला, म्हजी माय मेल्या, म्हजो बाप मेला, म्हजी भुरगीं मेल्यात, म्हजो सुपुल्लो एक पूत मेला, सुपुल्लें एक ल्हानशें म्हजें बाळक मेलां. आनी मोगाचे बाबणो आख्खो दीस किसा गांवतमी घरांनी भोंवल्या उपरांत खंयचें घर तिका मेळना.
जे घरांत कोणूच मेल्लो ना आनी खंयचे घरांतले मरण आसलेले घरांतान तिका चिमटीभर सांसवाची बियां मेळ्ळात. ओळख घेता, मरणाची सोजमणी घेता मोगाचें नांव. आनी बाबडी एक गावतमी परत बुधा सरशी आपल्याच्याच प्रश्नाचो जबाब घेवन परत बुधा सरशी येता. आनी उपरांत मोगाचे भाव भयणो हें मरण मानून घेवन बुधाची शिस्ती जाता. मोगाचे भाव भयणो, संवसारीक हे कुडीचें मरण सगळ्यांक आसा. पूण मोगाची भाव भयणो, हे मरणाक आमचो सुम्या जेजू क्रिस्त ह्या मरणाचो अर्थ आमकां दिता. आनी हाचो अर्थ म्हणल्यार तो म्हणटा कोणूच संवसारांत मरना, कारण हांव जिवीत घेवन आयलां. आनी जें जिवीत हांव तुमकां दितां सुबावपणाचें जिवीत, ज्या जिविताक शेवट केन्नाच ना. प्रितीचे म्हजे भाव भयणो, तुका जरी तर निमणो सुक्रार नासलो जाल्यार, गूड फ्रायडे नासलो जाल्यार तुज्यान पास्काची परब समारंभूंक जाता. जेजूच्या कोश्टा मरणांतूच तुका पुनर्जीवनपणाचो जबाब मेळटा. आमी मोगाचे भाव भयणो जी संवसारांत फाट करतात, संवसारांत मरतात, हे आमच्या मरणा वरवींनूच आमकां मोगाचे भाव भयणो जेजूच्या पुनर्जीवनपणांत तुका आनी म्हाका वांटो मेळटा. दुखाची वस्त न्हय ती मोगाचें ना, सुखाची वस्त. कारण यात्रेकारां कशी आमी ह्या आमच्या माय घरांतान संवसारांत ट्युरिस्ट कशी येतात जाल्यार, यात्रेकार कशी येतात जाल्यार परत आमच्या घरांत आमी वचूंकूच जाय. देखूनच मोगाचे भाव भयणो, आमची यात्रा सुफळ जावची गरज आसा. म्हजी पिलग्रिमेज ह्या संवसारांत एक फळादीक जावची गरज आसा. आनी हो फळ मेळचे खातीर जेजू तुका आनी म्हाका आपली कृपा दिता. पवित्र स्नाना वरवीं मोगाचे भाव भयणो आमी आयज जल्मल्ल्या त्या मूळ पातकांतली देव आमकां सोडयता आनी निर्मळपणाची न्हेसण आमकां दिता. प्रतिशा म्हजे भाव भयणो, ऑल सेंट्स डे नोव्हेंबराचे 1 तारखेर कालच्या दिसाक आमी पळयता प्रकाशनीच्या पुस्तकांत जें आमी आयकलां, सगळी धवी न्हेसण घालून आनी तिचे तांचे कपेला शिक्को मारलो पळयता. मोगाचे भाव भयणो, ती जावन आसात जी पवित्र स्नान घेवन जेजूची वाट, जेजूचें जिवीत जियेतिली पोरसां. आज बोडव्या सारकी ती स्वर्गा राज्यांत आसात, सांत भोक्त कशीं आसात. म्हणटच मोगाचे भाव भयणो, आमी मेलीं जाल्यार हे संवसाराक आमची आशा हे सास्त जे सुखांत आमी भितर सरूंक. आनी ह्या खातीर मोगाचे भाव भयणो, काय बरी बुजवणीची उतरां पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटात. जे वाचपांत जोबाचें जिवीतूच आमी अणभवलें जाल्यार आमकां आमच्या प्रश्नाचो जबाब मेळटा. जो जोब देवाक मान दिता, जो जोब देवाचें उतर आयकता, जो जोब देवाची आज्ञा पाळटा आनी ताच्या जिवितांत मोगाचे भाव भयणो आमी पळयता ताची फामील मरून वेता, ताची ग्रेसकाय सोंपता, ताच्या जिवितांत दूख येता, ताका पिडा जाता. पूण मोगाचे भाव भयणो, हो जोब आमकां आपल्या जिवितांतल्यान आमच्या प्रश्नांक जबाब म्हणल्यार तो म्हणटा जें देवान म्हाका दिलां, देवान वेलें ताचें नांव व्हड जावं. आनी म्हणटा हें सगळें जें हे संवसारांत सोमचें आसा तें सोमतात, पूण बरवंशाचें जिवीत जोब जियेता. आनी देखूनच मोगाचे भाव भयणो, जें सगळें ताचें सोंपलेलें गेल्लें ताका सुबावपणान परत मेळटा. आयज मरण जावन आसा एक सुबावपणाचें जिवीत मोगाचे भाव भयणो, जे मरणा वरवीं तुका आनी म्हाका हें सासणाचें जिवीत फावो जाता. म्हणटा संवसारांत कोश्ट येत, दूख येत, कुरीस येत, पिडा येत, मरण येत, हाचो शेवट जेजून केल्लो आसा. देखूनच मोगाचे भाव भयणो, खुशाल जावया, संतोशान भरोवया, कारण मरणा वरवीं आमी जेजूचो रूपकार, जेजूचें मुखामोळ, हें देवीक जिवीत, कुरपे बरी जिवीत आज बोडव्या सारकें आमी जिवंक पावतल्या. हें देणें मोगाचे भाव भयणो आमकां फावो जाता आसतना स्वताची वाट वेंचून काडुया, शांतीन जिवया, नितीक साथ दिवया, सांगात दिवया. आनी हे भाशेन जेजूचें खरें गोवाय जावन हेच गोवायके वरवीं सासणेचें सूख भोगूंक
ही सासणाची वाट चलोवन हें सूख भोगूंक आमकां फावो कर म्हूण ह्या मिसा भेटेंत मागुया. आमेन. सगळीं आमी उबी रावन ह्या वेळार आमची मागणी आमच्या मेल्ल्या भावार्थां पासत पोरगोतोरींत आसलेल्या ओतम्यां खातीर आनी जी कोश्ट धुमाळो पिडा सोंसतात तांचे पासत आमची मागणी उबारुया. आमच्या पाप सायबान बिस्मानी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी संकोश्टा वेळार आनी तांच्या वावराचेर लोक टिका करता तेन्ना आपलो भावार्थ ओकोंड करूंक उपाय घेतल्या पुरो आनी ह्या वरवीं आपले पोरचेक बरी देख दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. पिडे खातीर सोंसतात तांणी निराशीपणाक सुवात दिना जावंक, पूण जेजून समाधान करूंक आपयता तेन्ना ताचे विणें खरें जिवीत ना म्हूण सदांच उगडास दवरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आपल्या आपुरबायेच्या भावा भयणाच्या मरणाक लागून जायतीं आमचीं भावा भयणां रुदोन करतात. थोड्यांक दीस म्हयने वर्सां सोल्ल्यांत, तरी तीं त्या मरणाच्या स्वता कडेन समाधान जायनात. तांणी पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचेर विस्वास दवरून काळजी घेतल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जायते दोतोर आनी नर्सी पिडेस्तां खातीर वावुरतात. तांणी उर्बेन वावरून पिडेस्तांक आपली उर्बा दिल्या पुरो म्हूण आनी जेन्ना कांयच उपाय मेळना दिसता तेन्ना देवाचेर आपलो विस्वास दवरून पिडेवंतांक आपले निमाणे दीस शांतीन काडूंक आदार दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे फिरगोजेच्या मेलोल्यांक आपल्या चुकीची माफी मेळून सासणाचें सूख देवान फावो केल्या पुरो म्हूण मागुया. भो सोर्गींचे बाबा, ही आमची मागणी आमी तुका उबारल्यांत. ही आमच्या अंजूंचे मेल्ल्या भावार्थाची पवित्र सोबेच्या वांगड्या पासत मागतना दर एक भावार्थी तुजे पुताचे विस्वास धरून मेल्ल्यान तांकां सोमेस्तांक सास तांचे सूख फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बापाक आमची दाना भेटयतना गीत घेवया. C7 on page number 31. Ani e pradon korta
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोद वेदात देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सोर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव कोण वल्या बापा, आमचे पासो जेजू कुर्चार मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. हें आपल्या अगोनीत मोगाचें समर्पण तो आतां हे वेदीचेर नव्यान करता. तातूंत आमी ताका भोक्तीन एकवडटा आनी आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक ताच्या वैभवान धोयन घे म्हूण मागता. तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसाराचें ताळण मनशा कुळाचें जिवीत मेल्ल्याचें पुनर्जीवनपण ताचे उद्देशी देव तुका पोरणी पाड करतात आनी तुजे मुखार सासन जे सासनांक सोंत आसतात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा करोस तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरपूची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, ही तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Powardaco gut porgotuja. Gesù meno, Gesù জীবনধারা, Gesù novia dietro no. Gesù meno, Gesù জীবনধারা, Gesù novia dietro no.
बापाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो म्हणो आनी चड म्हणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन खांदी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्प्रा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे भाग्योन बापा, फिलिप आमचे गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्प्राचे चाकरांची आनी चाकोन्नीची जे आजून पोरगो तरेंत आसलेल्याची आत्म्याची काकलूत कर. तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्थाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशी ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोस तरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयण्याची काकलूत कर. तांकां ज्येश्ठा वतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक चे पळसुळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सोमेस्तांची हे वेदी भोंवती एकठांय जाल्ली आनी आमी सात वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मैद्याची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन चुजे भाग्योन धर्मदूत आनी सोरकाळी तुका मानुल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गांवांक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची वरवीं त्याची जू सांगाता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंतोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाशाना धीर धरुया आनी कोश्टा मरना वरवीं पुनर्जीवनपण आमकां फावो जाता. ह्या बोरवंशाचें जिवीत जिवंक त्याच सर्गीचे बापाक त्याच ताचे पुता जेजू क्रिस्तान शिकयल्ले प्रार्थनांत ह्या वेळार सांगाताक आमी वांटो घेवया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टायम्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्प्रा सुर वायटांतली आमकां निवार. दोगने जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाकार आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवंशान ओतरेकता. तर आमकां उदार काकलुतीन सूर पातकांतली सुटय आनी सोराकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. अस्तोच जेजू ह्या वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकां हांवें दिता. आमचेर पातकाचें न्हय पोसुबेचे भावार्थाचे दीस घाल आनी ते कुशेपण तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. संसाराचे बाकाटेले आमची काकलूत कर. आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे बाकाटेले आमची काकलूत कर. आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे बाकाटेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हाका सोत मानता तो सासनांक जियेतलो. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी.
सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची करून रगत म्हाका सास तुज्या जिविताक सांबाळो. आमेन. क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया. D35 on page number 66. Permesor maka soroita, kains maka ulena zala. Permesor maka soroita, kains maka ulena zala. Paćmicar tuci sorvona, Doi maka visotu ditai, donut ka sori pavoitai, donut ka sori pavoitai, Permesor maka soroitai, kains maka ulena zala. Permesor maka soroita, kains maka ulena zala. ह्या वेळार आमकां जेजू साक्रामेंताच्या रुपांत घेवंक घडोना, तर भावार्थान हे मागणें आमी करुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोडशिल्लो कोड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचे दयाळ बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाचो संस्कार आमी आतां समोर उमला. ताचे वरवीं आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक सासणाचो उजवाड आनी शांती भोगूंक तुज्या गोपांत घे म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आनी सोरपोत वेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. खरीत भाशेन मोगाच्या भावा भयणीनो, म्हजी दिनवासनी म्हजे आंजूंचे पवित्र सोबेंत वावर केल्ल्यांक आनी आदार दितेल्यांक आसात. हांव दिनवासूंक सोदतां. पयले सुवातेर आमचो मॉडरेटर आनी तशेंच फाब्रिकाचे कामेटीक असमोरोम हांगासर करूंक आदार दिल्ल्या खातीर. दुसरे सुवातेर आमचो भाव उबाल्दो आनी रुपट, ताणें गेल्ल्या वर्साक आनी हे वर्साक आख्खी आमची शिमितेर उजवाडीत केल्या लायट्यो घालून. आमचो भाव रॉबिन आनी ताचे सांगाती एलिसन आनी ब्रेंडा खरीत भाशेन बरे भाशेन खोयर करून आमकां आदार दिल्ल्या खातीर. आनी म्हणटा आसतना हांगा आमचो पेदो आसा मिस्टर जॉर्ज, सदांच ह्या शिमितेरीचो बरे भाशेन साफ सुपाय करून आमकां आदार दिता. ताका म्हजे काळजांतान दिनवास.
आनी तशेंच चर्च स्टाफ आमचो भाव पास्कुवाल, ब्रेंडा आनी अंजलिका तांकांय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कालच्या दिसाक मोगाचें बरे भाशेन आख्खी शिमतो नितोळ आनी तशेंच नेटोवंक आमची थोडी वॉलंटियर्स आसली. आनी सिमितेरीचो तुमी देखावो पळयत जाल्यार सगळे फोंड एक सारके आमी नेटयल्ले आसात. कसलेंच डिफरन्शिएट आमी करूंक ना. आनी ह्या खातीर आमी लोकां लागीं मागलें, तुमी नेटोवची गरज ना, आमची जबाबदारी फिरगोज घेतली, सगळे फोंड आमी नेटयतल्या. आनी आयज पळोवंक ही सोबीत सुंदर दिसता, खंयचेय खोंडा सोवें वेगळें पडना. ह्या खातीरूय हांव दिनवासतां ते वॉलंटियर्स जाणीं येवन आदार केल्ल्या खातीर. मोगाचे बाबूयनो, हे भाशेन सगळ्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना हांव मागतां ह्या दिसांनी सिमितेर ओपन आसतली. नोव्हेंबराची 1 ते नोव्हेंबर 8 तारीख आमी म्हणटाले येवन एक आमचे बापा सोत मानता म्हणून तुमी तुमचे मनांतल्यान मागणें करूंक जाता. बाप साहेबान हो सोयेक आख्खोच नोव्हेंबराचो म्हयनो आमकां दिला. ही इंडल्जन्सीस न्हय फकत हे 8 दिसांक पूण आख्खोच म्हयनो म्हणटच एक म्हयनोभर आमी सिमितेर उक्ती दवरतल्या. तुमी येवन तुमचे मागणें मेल्ल्या पासत करचे आनी इंडल्जन्सीसाचो फायदो परगोतरींत आसलेल्या ओतम्याक फाव जावंक आमी मागतल्या. आनीक एकदां मोगाचे बाबूयनो तुमकां काळजांतान देव बरें करूं आनी आमचे आजीर आसलेल्या यादनिकांक आमचे माद्री भयणांकूय म्हजे दिनवास देव बरें करूं. शेवटाक आमी गीत घेवया. V14 on page number 259. Jesus विश्वास देवताती सगळी सदांकाळ जिवी सदांकाळ बागी. जेसूचेर विश्वास देवताती सगळी सदांकाळ जिवी सदांकाळ बागी. तुजो भाव मेला तो जिवोच आसा, तुजी भयण मेल्या ती जिवीच आसा. जेसूच्या वांगडा बापाच्या गोपाळ, जेसूच्या वांगडा बापाच्या गोपाळ. जेसूचेर विश्वास देवताती सगळी सदांकाळ जिवी सदांकाळ बागी. जेसूचेर विश्वास देवताती सगळी सदांकाळ जिवी सदांकाळ बागी.